सांगोड्डा वॉर्ड नंबर 6 विठ्ठल रखमाईच्या देवळा कडेन आसा। आयज आमच्या मदीं आमचो लाडको आमदार श्री केदार भाई, तशेंच गांवचे सरपंच, डेप्युटी सरपंच, पंच मेंबर आनी आमचे ग्रामस्थळ हांगा जमिल्ले आसा। आयज आमच्या भाईच्या हातीनसून हे रस्त्याचे हॉट मिक्सिंग शुभारंभ केल्ले आसा। तशेंच आमच्या भाईन खुबशीं कामां केल्ली आनी चडशीं कामां आतां आमच्या भाईच्या हातीनसून जाल्या। अशेंच आमी देवा कडेन मागुया की हेजे फुडें आनी कितें कामां आसा ती आमची सगळीं आमच्या भाईच्या हातीनसून जावची। आनी म्हाजी 2 उतरां सांगू ना, देव बरें करूं। सगळ्यांक नमस्कार। कमेन्समेंट ऑफ रोड, हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड फ्रॉम पियाजोत चॅपल टू चौगम रोड एक लॉंग पेंडींग डिमांड आशिल्लो। तो डिमांड आज पुरो जाता। आमी आयज एक कामाचे शुभारंभ करता। ह्या आमच्या शुभारंभाक आमच्या मदीं हाजीर आसा आमची जिल्हा पंचायत नॉर्थ गोवा अध्यक्ष रेश्मा बांदोडकर, गांवचे सरपंच मिनोलेट, पंचायत मेंबर जलिशा, विल्मा, निकी, नीलकंठ नाईक, अविनाश, उरलेले सगळे आमचे ग्रामस्थ, एक्स मेंबर्स, सगळे माझे सपोर्टर्स आज खुशी भोगता की एक लॉंग पेंडींग डिमांड। आनी हो डिमांड फक्त हॉट मिक्सिंग रोडाकूच नाशिल्लो, पूण वायडनींग ऑफ रोड, कित्याक हो रोड डायरेक्ट वता आनी चौगम रोडाक कनेक्ट जाता। ताका लागून म्हाका दिसता गरजेचें आशिल्लें की 2 गाडयो, सरपंच नगराच्यो 2 गाडयो ह्या वाठारांतल्यान सुटप। आनी हे वायडनींग करता आसतना खरेंच मोठे काळीज दाखयल्लें आसा आमचे शेतकार भाव, तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा। म्हजो मित्र आबिटो एंड फॅमिली, तांचोय व्हडलो हितून वांटो आसा, तांच्यांनी आमकां भरपूर हेल्प केला। सो म्हाका दिसता गांवच्या उदरगतीक लागून आमचे शेतकार भाव, आमचे सगळे फ्रेंड्स आसा, तेंच्यांनी सरपंच नगराचें सॅक्रिफायस करून आपलो थोडो जागो ह्या वायडनींग ऑफ रोडाक दिलेलो आसा। आनी हेजो फायदो, पुराय फायदो जो आसा आमच्या सालिगांवचे लोक आसूं, आमच्या सांगोळ्ळाचे लोक आसूं, आमचे गिरीचे लोक आसूं, आनी ऑल टुगेदर म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक हेजो फायदो जातलो। सो लॉंग पेंडींग डिमांड आशिल्लो, स्पेशली SP गोमिस ती कंटिन्युअसली म्हाजे कडेन रोडा बद्दल फॉलोअप करताले। विल्मा आनी एलेक्स तेय कंटिन्युअसली ह्या रोडाक लागून म्हाजे कडेन फॉलोअप करताले। आमची पंचायत सरपंच, सगळे पंचायत मेंबर आयज ते सगळे खुशी आसा की तेंचें काम जें आसा, एक लॉंग पेंडींग डिमांड म्हणजे 10 वर्सां जालीं, 15 वर्सां जालीं हो डिमांड आशिल्लो आनी काम हें जायनाशिल्लें। तें काम आमी आयज घेतलां, आयज सुरवात करता। हॉट मिक्सिंग आयज कंप्लीट जातलें आनी सांगला दिसा हेजो फायदो जो आसा आमच्या सांगोळ्ळाच्या लोकांक, गिरीच्या लोकांक, सालिगांवच्या लोकांक आनी म्हाज्या पुराय कॉन्स्टिट्युएन्सीक जातलें। हेजो कॉस्ट जवळ जवळ 3 करोड आसा। आमी काल पळयला आसतलो तुमी, 5 करोडाचो रोड आमी गिरीन सुरवात केल्लो, आयज हांगा 3 करोडाचो हेजो एक्सपेंडिचर आसा। सो अशी मोठी कामां म्हणजे रोड जे उरलेले आसा आमी पयलींच बेगींतल्या बेगीन सुरवात केल्या, जे करून मनसुना पयलीं जाता इतले रोड कंप्लीट जावन ऑलमोस्ट आमचे 70% रोड कंप्लीट जाल्या। पूण उरलेले जे रोड आसा की आमी ट्राय करता की आमच्या पावसा पयलीं कंप्लीट करपाक लागून, जे करून आमच्या मनसुनाक आनी आमकां लोकांक कांय त्रास आसूंक फावना म्हणून हांव सगळ्या लोकांक, आमच्या जनतेक देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी आमचेर विश्वास दवरलो, म्हज्या पंचायतीचेर विश्वास दवरलो, म्हज्या जिल्हा पंचायत मेंबराचेर विश्वास दवरलो आनी आमकां परतून तांचो साथ आसा आनी तांचो सपोर्ट आसा। ताका लागून ही सगळीं कामां जी आसा एक टीम वर्क म्हणून आमी फुडें व्हरता। सगळ्यांक देव बरें करूं। थँक्यू।